पणजी टू कुमटा ही बस तेन्ना पणजेच्यान कुमटा वचपाक वताली तेन्ना रोडाचेर सायनबोर्ड आशिल्लो आनी सायनबोर्डाक ही गाडी मारून गाडयेचे कितलेशे सायडीचे आरशे गेल्यात, दार जाला पळयात, आनी हातून खुबश्या लोकांक माल लागला. तातूंत 2 जाण सिरियसली इंजर्ड आहात अशें म्हणून आयकलां. ह्यो सगल्यो काची बी फुटून खूब लोकांक भरल्यो. सगल्यो काची गाडयेन पडिल्ले आसात. हाजे वयल्यान कितलो पावरफूल अपघात पळोवपाक शकता. पणजी टू कुमटा ही एक कर्नाटकाची बस कर्नाटकाक वचपाक वताली. त्या टायमार गुळे काणकोण हांगा ही बस पावतरीक बरो रोड स्ट्रेट आसा. ह्या रोडाक सायनबोर्ड आशिल्लो. ह्या सायनबोर्डाक ही बस आसा ती बस आपटली आनी जवळ जवळ 8 खिडक्याचे काची फुटल्यो आनी तातूंत बशिल्ले पॅसेंजर 9 जखमी जाले आनी तातूंत 2 जाण सिरियसली इंजर्ड आसात म्हणून आयकलां. त्याच बरोबर अपघात जावपाचें कारण नक्की कितें तें समजूंक शकलें ना. त्यानंतर पुलीस कंप्लेंट जाली आनी काणकोणचे पुलीस आनी ताका चवकशी खातीर ड्रायव्हराक ताब्यात घेतिल्लो आसा. आयज रस्ते कितले जरी रुंद केले आनी कितले जरी बरे केले तरी खंय तरी ड्रायव्हर मिस्टेक करतात आनी ह्या मिस्टेकेक लागून जे गाडयेन पॅसेंजर आसतात त्या पॅसेंजराक नाहक त्रास भोगचो पडटा. खरें म्हणटा जाल्यार आतां आमी पळय इंडिया पाकिस्ताना कडेन युद्ध जालें तेन्ना युद्ध सिंदूर म्हण केल्लें तशें आतां आमकां रस्त्याक लागून युद्ध कुंकुम म्हण करपाची खूब गरज आसा. कारण हांगा कुंकुम जे लोकांले खूब फासले वतात, एक्सिडेंट जातात आनी डे बाय डे कोण नाल्यार कोण दादलो मनीस घरांतलो अपघातान वायट जाता आनी तांच्या बायलेचो तकलेचो कुंकुम जो आसा तो नश्ट जावपाक वता. ताका लागून लोकांनी मागणी केल्या खंय तरी ह्या वाहतुकीक नियंत्रण करपाची खूब गरज आसा म्हूण. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.